भाव भयणींनो, मोठो पाशाव आम्ही ऐकलो आणि ह्या पाशवा मुखांतर आमच्या सगळ्यांची जिणी आटापून आसा. कश्ट, मरण, पुनर्जीवनपण हे मुझे आनी तुमचे ह्या निजात देवान आमकां फावो केला. आमी इतले पातकी जावन पूण ताचो तो अपार मोग तळ नातली, घोड नातली, उबाय नातली आनी तळ सकले थंय मोगान कापुलतायेन आमकां ताणें बचाव केला. हे सगळे मनशाक एक विचित्र निस्तेर जावन आसा. सगळ्या धर्मांत पळोवंक गेल्यार ह्या धर्मा मुखार खंयचो धर्म रावना आनी ते रावंक शकना. कित्याक ह्या धर्मान मात्र मनशाकुळाची बचावेची इतिहास आसा. खंयच्या धर्माक एक मनशाकुळाची बचावेची सोडवण ना त्या इतिहासांत. केदार देवा आदाम आनी एवेन पाताक केले तेच घडये देवा बापान योजन केले आनी एक आदाम आनी एवेक धाडटलो मनशा कुळाक बचाव करूंक. आनी ते बचाव करचे पळया 3 करार मनशे मदें पोरणे सोल्यांत देवान आनी मनशे मदें, देवा मदें आनी मनशे मदें खंयचे धर्मांत आसा खंय सोल्लो केलो, करार केलो, कॉन्ट्रॅक्ट केलो, एग्रीमेंट केलो. ह्या धर्मान मात्र देव आनी प्रवादी उलो कितें ते पोरणे सोल्ल्यान बरयलां देवान डिक्टेट केला ते प्रवाद्यांक बरोवंक आनी अशें सांगूंक अशें जियोंक आनी तशें. तर पयलो सोलो न्हंये मदें आनी देवा मदें. आतां एविता इतले पाताक फकत पाताक अनीत आनी देवातान पयस गेली. कितें उरलें? बाप्तिस्म मात्र उरलें सगळे पात्रांक धुवन काडूंक. त्या खातीर खंयचे तरेचें बाप्तिस्म तें न्हंयेक सांगलें तूं एकलो आनी तुजें कुटान म्हाका पातयतात, देवाचेर पातयेवन आसात. त्या खातीर एक तारून बांद, बोट शीप बांद आनी तुजें कुटान कितलीं आसलीं तेचें कुटान कितलीं जाणां? 800 की 900? 8 जाणां, 8 people. आनी तांकां जाय खावंक मनशात आनी सगळे खाण ते वस्तू. 40 दीस 40 रात उदक पावस पडून सगळे धुवन काडले. बाप्तिस्म हे रेफर जावन आसा. आनी मुखार देवान सांगलें हांव ह्या उदका मुखांत मनशा कुळाक नाश करिना. हो पयलो सोलो आनी एक सायन सिंबल दिली रेनबो, 7 कलराची रेनबो. दुसरो सोलो देवा मदें आनीक अब्रामा मदें. अब्राम ये उठ, तुजी विलेज उठ आनी भायर ये. हांव तुका 2 वस्तू बसयता. एक तुजी संतत मळबाराच्या नेकेत्रां बरी आनी दर्या तरेन आसच्या रेवेन बरी करतलो. दुसरेन हांव तुका एक नवो देश दिता. 2 पूण अब्राम देवाचेर पातयेलो आनी ते सगळे ताचेर पातयेलो आयकला. भावाट तसो बापूय जावन पावलो. काळी मोडां कसले कश्ट कितें समजनासतना कळ्ळें हो देव. पूण ताचेर देवाचेर कोण उलयलो?
देवच उलयलो अब्राम लागीं. मागीर अब्रामाक एक पूत जालो कोण? आयजाक. ताकाय बली दी. दोन बसायल्लो आतां ताकाय बली दी. खंय ताना आतां संत तुळसूंची गेलो बांदून गेलो. ताला कळलीस अब्राम तुज्या पुताक कांय बाधा करिनाका. मागीर आनीक थंय बोकडी हो लॅम्ब थंय रेफर करता जेजू क्रिस्ताक. तुज्यांनी बली दिवचें येता आनीक आतां पूण हें परत तयार आई. पयलो सोलो दुसरो तयार आई ह्या सोल्याक. तर मग चाव भयणो आयजाक आतां कितलीं भुरगीं जालीं? दोगां, इसाव आनी जेकब. आनी जेकबाक कितलीं भुरगीं? 12 भुरगीं, 12 चेडके. आनी ते जावन पावले 12 कुळयो, 12 किंगडम्स, 12 ट्रायब्स. 12 ट्रायब्स. तर हे 12 किंगडम्स इतले उब जाले की अखेरीक पावरफुल असले किंगडम सुद्दां असिरियन्स, बेबिलोनियन्स, इजिप्शियन हांचेर बंदर घाली. हांकां परत घेवन गेले. देवान विसली पोजा. पूण अब्रामाक ती आतां सिंबल कितें? सुन्नत. तस म्हळ्यार म्हजी पोजा, विंटलेली पोजा, देवाची पोजा. सेट अपार्ट, लायट ऑफ द वर्ल्ड, सॉल्ट ऑफ द अर्थ. म्हजी म्हजे पोजी कित्याक हांवें तुमकां केलें. देवानी ती पोजा एक. तशें आतां तसलो दुसरो सोलो अब्रामा लागीं केल्लो. आनी अब्रामान तर आतां हांकां सुटका दिवंक देवाचे पोरजेक, विसलेले पोरजेक आतां कोणाक विसलो? तिसरो सोलो कोणा लागीं? मोइजे लागीं. मोइजे आतां एगेन मोइजे तो पोरनो मोइजे बासायल्ल्या गांवांत पालिस्तीन थंय धाडून कोण ते मोइजेक विसलो देवान आनी ताचे लागीं सोलो केलो. थंय सोल्लेंत कसलें सोलो केलो देवा आनी मोइजे मदें लोकां मदें? कसो सोलो केलो? बोकडी वास चिरून जीव काडून ते रगत सगळे दोर पोस्ट दाराच्या बागलाक पळया. ते दारात आंगकडे येताना रगत नात ते घर नासतले. पूण ते रगत पडलें ते घर वाचताले. ते करार. तर मुखाच्या भाव भयणो मोइजे 10 अजबां करता इजिप्तांत. फेरो मुखार फेरो राय देवाचे पोरजे सोडूंक, सुटका दिवंक आनी बसयल्ल्या गांवांक व्हरूंक. कितें पळया आतां अखेरीक देव मोइजेक बसयल्ल्या गांवांक वचूंक सोडिना. बघा तडीर वचून ताका दाखयता. ते बसयल्ले गांव तुका वचूंक नाका. पूण मुखले पोरजेक वचून सुटतालो. ते खातीर ताका कशें मरण आसा म्हळ्यार तें देवान ताकाच आनीक शिकोवन सांगून कशें मरजी खंय पुरयची. खंयचे देवान धर्मांत मेळटा हें पुराची. खंयचे धर्मांत आसा हें पुराची. त्या खातीर बायबल वाचून सोडटा. कित्याक? सगळें कळटा. मागीर सगळे क्रिस्तांव जातात. आमचे धर्म फकोड. त्या खातीर बंदर, पर्सिक्युशन, दगदणी. कित्याक? ही विंचली पर्जा दिवटीनेर आसलेली पर्जा, देवाची पर्जा. पूण देव आमचे नाता. तर आतां नवो मोइजे, नवो आदाम जेजू क्रिस्त येवन आतां आमकां बसयल्ल्या गांवांक व्हरूंक लीड करन आसा. आमकां बसयल्लो गांव खंय? सर्ग. बसयल्ल्या गांवांक पयन करता आमी सर्व यात्रेक जावन आसा. आमी चड यात्रेक या पयनारी ह्या बसयल्ल्या गांवांक. आनी जेजू आमचे काळजांत आसा स्पिरितान आनी सतान. आनी आमकां हें दिलां. तर म्हणटाना मोगाचे संक्षिप्तान लांब करिनासतना आनी निमाणो सोलो निमाणे शुक्रार दिसा ताचेच रक्तान पयले
रेनबो पयलींचो सिंबल, दुसरें सुन्नत, सेपरेट मिसली पर्जा, देवाची पर्जा, आनी परत्यान राखोंक मोइजेने 30 वर्सांलो रक्तान, कसलीच रक्तान, एनिमल रगत. आता प्युअर देवाचेच मनशाच्या रक्तान, खत नातले, पातक नातले, नितळ होली रक्तान सगळे मनशाक धुवन बचावीची, हिंसून बचावीची आमकां कंदवला. ताचे रगत सगळे संवसार वाडोवन, सगळे पातक धुवन सगळो संवसार रिडीम केला. आनी त्याला जय तुकाराम सोडून दारा हे पुरा सांगताना, सिंग करताना तुमची हातीच बरोबर लावून न्हिदची जायची. आयचे कश्ट, मरण, पुन्हा जिवनपण सगळे चेंज, सगळी इतिहास मनशाक इतिहास चेंज जालो. पयली सुवातेर टायम बिफोर क्रायस्ट BC, आफ्टर डेथ ऑफ क्रायस्ट AD, सेंटर ऑफ जीसस, सेंटर ऑफ टायम. खंयचे धर्मांत आसा आनी जेजू सगळ्या मनशाचे कश्ट रूपांतर करून सोडले. रूपांतर कश्टांक एक मिनींग, अर्थ, नवो अर्थान दिलो. खंयचे धर्मान ना. ह्या कुसाच्या कश्टांच्या कुसान घे तुझ्या कुरीस आनी हे तुझ्या फाटल्यान एक नवो अर्थ दिलो. आनी तो नवो अर्थ, ते अर्था मुखांतर आमचे जिविताक नवें जिवीत त्या कुसा मुखांतर ना. त्या कुसा मुखांतर मात्र आमकां मेळची जिवीत. तो कुरीस आमी होगडायल्यार आमचे जिवीतच आमी होगडोवन घेता. तर मगच्या बाबण तशें म्हणटाना आनी तो ताचे सक्सेसर परत्यान पाप सायब पेद्रो, पीटर, सगळ्यांचो बाप, ताचो पूत आनी ताचो सक्सेसर 266 260 पाप सायब डिरेक्ट लायन. तान कोणेय हें कथ घालचें ना, हें करचें ना. तितलें सगळो संवसार, सगळो धर्म भागवता ह्या धर्मा मुखांतर. आनी त्या खातीर आतां खंयच्या धर्मांत खंय तर संबंधान राज्य करता जाल्यार पाप सायब मदें, आनी हे दुसऱ्या सायडीन उजव्या धाव्याक सोरा बसल्या बरी तांचे मदें दुसरे आसतात. सगळ्या दुसऱ्या धर्माचे एक पाप सायब मदीं हे संवसार, ह्या गांवांत सगळ्या पावंडाचे लिडर्स, सगळ्या धर्माचे लिडर्स येयले. कित्याक? पोकोळ म्हणून नीज म्हूण नीज, तो नीज धर्म तो घडलो देवान. त्या खातीर हो धर्म जावन आसा सायंटिफीक, हो धर्म जावन आसा हिस्टॉरिकल, इतिहासीक, आनी हो धर्म जावन आसा फिलोसॉफिकल, तत्वशास्त्र, arguing arrive at the truth. हो जावन आसा. आनी हो धर्म जावन आसा थियोलॉजिकल, एक देव तेग जण, थियोलॉजिकल दैवशास्त्र. आनी हो धर्म जावन आसा एक्झिस्टेन्शियल. आमचे सगळे जिवितांचोच आमचे एक नीज धर्म. हाचे धर्मा शिवाय आमकां जिवीत आमकां मेळना. तिची एकच वाट, तो एकच वाट, ती वाट कश्टाची. ह्या खडपाचेर, ह्या जेजूचेर, ह्या निजळ देवाचेर, ह्या सताचेर आनी हे खरे जिविताचेर. तर मोगाच्या बाबण्णो आमकां हो मिस्टर पास्काची फेस्त अति गरजेचें. आनी हे होली वीक भाग्यवान थापतो. हे सगळे आमचे मनशे कुळाचे एक अति इम्पॉर्टंट मिस्टर आनी एक अर्थ दिवचे आमच्या जिविताक एक सत जावन आसा. तर मोगाच्या बाबण्णो हाजे कश्ट आमी आयकले. देव सकलाक देवचे कितें देवचें भांगरे देवलेर गेलो फकोड, कश्टान बुडी माचयेन गेलो. That qualifies तुझे जिवीत. आनी तांतू आसा खरें जिवीत, खरो संतोष, खरें समाधान आनी खरेंपण. सत आसा तांतू.
दुसऱ्या खातीर आमी कर सोडचे आनी आमचे येयले ते खर्च आमी देवाचेर बावरतान ते सोसून व्हरचे आमचे जिवीत जावन आसा त्या खातीर मोगाचे वण भाग्यवान थापतो आमकां धैर्य दिजे घटाय दिजे आमकां आमची मोद इल्ली पातळ जावन आमची ह्या भावार्थांत घट जावंक आमकां हे देवान ताचीच होकाल कोण ताचे नांवें बावतीत घेतात बापाचे पुताचे व्हॅलिडली आनी करेक्टली आनी ती जावन आसा ताची पतीन जेजू क्रिस्ताची आनी हो जावन आसा तो पती आनी आमी एक तशें सील केला कॉव्हनंट विथ सील्ड ताचे पवित्र रगत आनी बावतीत मुखांतर हेच ते नोये लागीं ते बावतीन गेले दुमित्र केले नोई फॅमिली आतां हाचे नांवें बावतीन घेता त्रिनाली नांव बावतीन घेता आमची नवी फॅमिली आमी तेलाय लिपासा उंच लिपासा आनी तशेंच नवे जेरुसलेम नवे इस्रायल आमी पैन घेवन आसा बाशेल्या गांवांक आनी हो आमकां लीड करता भिये नाका हांव आसा तुमच्या सांगाता त्या धैर्यान आमी लीड करचे आनी पैन करचे आनी भावार्थांत आनी हे खट पासले बरी हालन आंदोलनांत तसलो भावार्थ आनी मोग ह्या निजा देवाचेर दवरया आनी ताणें ताचे बापान दिवचे एकच मोग करा एकामेकाचो हांवें केले बरी कितें म्हणजे ल्हान भाव भयणी केला बरें तर शाबाश ती एकच खुशी बापाची आनी हाणें दिवची तो नवो उपदेश भाग्यवंत सोमार बुध पुरस्कारा दिसा ते हांव तुमकां नवो उपदेश दिता आनी ताणें तें ताची पर्जा मुखार करूंक आमकां याजक तो नेमता आनीक तशेंच कशें आमी चलजे एकामेकाचे पांय धुवन एकामेकाची सेवा करून एकामेकाचो मोग करून बोगसून आनीक एक ताचे कूड बांदूंक जेजूची फोकाल बांदूंक आमकां तो ताचेच मांस आनी रगत आनी देवा बापाचें उतर आमकां दिता हें भाग आमकां सर्वांक फावो जावूं दी ताचे मेटांनी आमी चलूंक आयतीन जावूं दी आनी तशेंच बापान आपयल्या दिसाक संदेर आसा वचूंक आमकां वाट ती नीट जावं दी बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.